In a joint operation, the Coastal Police and Fisheries Department intercepted a fishing trawler 14 kilometers off the coast of Chapora River, seizing a vessel equipped with 22 massive LED lights and high-capacity generator. The illegal setup used to lure fish in violation of fishing regulations underscores the growing challenges of unauthorized deep sea fishing practices. नमस्कार. हे तुम्ही पाहू शकता माझ्या फाटल्यान एक फिशिंग ट्रॉलर यांनी हे धरलेले असा. जसे कोस्टल पुलीस आणि फिशरी डिपार्टमेंट यांच्या जॉईंट ऑपरेशनान ही बोट धरलेली असा. ही बोट शापोरासून 14 किलोमीटर भायर ही बोट फिशिंग करपाची तयारीन आशिल्ली आणि तुमकां दाखयता. हे सायडीक तुम्ही पळोवंक शकता दोन्ही सायडीक LED लायट्स लायलेले असा. दोन्ही वाटेन LED लायट खूप प्रमाणे LED लायट्स लायलेले असा. तशेंच आमी तुमकां सकयल दाखयता. जे सकयल LEDs आसा तेही पळोवंक शकता तुम्ही कशे तरेन LEDs हे वापरलेले आसा. व्हडले व्हडले हाय एंड आणि हाय पावरफूल बीम्स हे वापरलेले आसा. आणि तसोच हितून जनरेटर आसा, व्हडलो जनरेटरूय आसा हे दाखकुली फिशींग. पण मेन म्हणजे ही आमकां आतां पर्यंत आमकां मेळ्ळेले आसा भायर कर्नाटकाचे लोक येवन फिशींग करताले. बट हातून आमी पळयलें आसा ही गोवा रजिस्ट्रेशन ही बोट जशें सावित्री आसा ती आसा तशी हे आतां दोन्ही हितून आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. गोंयान सुद्दां आतां LED फिशींग जाता ती भायर शापोरा हांगासर. बट ही बोट गोवा रजिस्ट्रेशन बोट ही आमकां पयली. हेज्या पयलीं आमी आनीक न्यूज केल्ली तेन्ना कर्नाटकाचे भायले बोटी दिश्टी पडटाले आमकां ह्या बॉर्डरान भितर सरतना. बट आतां सद्या पळोवपाक गेल्यार गोंयची एक बोट ती आसा फिशींग करता. आनी दोनी सायडीक इतले प्रमाणे आमी मेजपाक गेल्यार 1 2 3 4 5 6 22 LEDचे आमकां हे दिश्टी पडटा. 22 LEDs दोनी सायडीक. हे सायडीक 11 आनी ते सायडीक 11 अशे 22 LED आमकां आतां अदमासान दिश्टी पडटा. तशेंच सकलूय दवरलेले आसा. आनी ह्यो बोटी आतां सद्या आतां हेचेर बोटीर 4 जाण आसले आनी ही बोट शापोरा हांगासर आसली. थंयच्यान आतां कॅप्टन ऑफ पोर्ट फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन हांगासर हाडून आतां लायलेली आसा. हेचेर फुडें कारवाई पुलीस आनी कोस्टल पुलीस आनी फिशरी डिपार्टमेंट करता आनी हेचेर कारवाई चालू आसा. सो इतलीच अपडेट आसा आतां पर्यंत. अशेंच अपडेटे खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.